Isaiah chapter 41 verse 12, तुजे विरोध रावलेल्यांक तूं सोंशी जाल्यारी ते तुका मेळचे नात, तुजे कडेन झुजतात ते नानस जातले. Isaiah chapter 41 verse 13, कित्याक हांव सरेस्पोर तुजो देव, हांव तुजो उजवो हात धरतां, हांव तुका सांगतां भियेनाका, हांव तुका आदार दितलो. John chapter 8 verse 34, ताका जेजू म्हणालो, सतच हांव तुमकां सांगता, जो कोण पाता करता तो पातकाचो गुलाम. John chapter 8 verse 31, आपणाक सतमनतेल्या जुदेवांक जेजून म्हळें, म्हज्या उतरां तुमी काल जावन चलशात जाल्यार तुमी म्हजे करेशीत जातेल्यात. Deuteronomy chapter 28 verse 7, तुजे विरोध उठलेल्या तुज्या दुस्मानाक सरेस्पोर चलवितलो आनी तांकां तुजे अधीन करतलो. एक वाटेन तुजे विरोध आयलेले ते 7 वाटांनी तुजे मुखले पळोवन दवतले. John chapter 1 verse 29, दुसऱ्या दिसा आपणा सरशी येतल्या जेजूक पळोवन जुवावन म्हळें, पळया देवाची शेळी, संवसाराची पाप करता ती. Acts of Apostle chapter 16 verse 31, सोमया जेजूचेर बवार दवर, तवळ तूं बचाव जातलोय, तुजे घराण्णेय बचाव जातले. लूक चॅप्टर 5 वर्स 13, जेजून आपलो हात विस्तारून ताका आपडलो आनी म्हळें, म्हाका खुशी आसा, नितळ जा. तक्षणच ताचें कोण नितळ्ळें. John chapter 1 verse 1 to 14, वेळा काळा पूर्वी सोबदू आसलो, सोबदू देवा सवें आसलो, सोबदू देव जावन आसलो. वेळा काळा पूर्वीच तो देवा सवें आसलो. सर्व वस्तू ताचे मारिफात रचन जाल्ल्यो आनी रचलेली खंयचीच वस्तू ताचे विणे आयलेली ना. रचल्या हर एक वस्तून ताचे तावन जीव जोडलो आनी तो जीवच मनशा कुळाचो उजवाड जावंक पावलो. तो उजवाड काळोखांत प्रकाशता, ताका आटापूंक काळोखा निमती जालें ना. देवान धाडिल्लो एक मनीस आशिल्लो, ताचें नांव जुवांव. हो मनीस साक्ष दिवंक आयलो, आपणा मारिफात समेस्त आनी सतमनच्याक उजवाडा विशान साक्ष दिवंक म्हूण तो आयलो. उजवाड तो न्हय आसलो, उजवाडा विशान साक्ष दिवंक म्हूण मात्र तो आयिल्लो. हर एक मनशाक उजवाडायतलो खरो उजवाड संवसारी येवचो आसलो. तो संवसारांत आसलो, पूण ताचेच मारिफान जाल्लो तो संवसार ताका वळखलो ना. तो आपल्या मदें आयलो आनी ताच्याच परजेन ताका घेतलो ना. पूण आपणाक स्विकार केल्ल्या सुमेस्तांक, म्हणजे आपल्या नांवाचेर विश्वास दवरतल्यांक, देवाची भुरगीं जावचे हक्क ताणें दिले. ती जल्माली न्हय रक्तामासा वरवीं वा कुडीच्या सैमीक ओडणे वरवीं वा मनशाच्या कुशे वरवीं, बगार देवा वरवीं. आनी शब्द मनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो आनी कृपेन आनी सतान भरलेली ताची महिमा आमी देखली, महिमा बापाच्या एकल्याच पुताक सहज जाल्ली.